स्वस्थ नारी सशक्त परिवार या हेल्थ कॅम्पाचेर हांगा आयिल्ले आसा आनी महिलां खातीर चड करून हो कॅम्प आशिल्लो आसा आनी आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें आपली 75वी गेल्या 17 तारखेर मनयली आनी ताच्या अंतर्गत एक 15 दिसाचो पखवाडा सेवा पखवाडा असो आमी भारतीय जनता पार्टी आनी सरकारान मेळून हो ठरयल्लो आनी म्हाका दिसता त्या अंतर्गतूच आज हो हेल्थ कॅम्प जाल्लो आसा आनी ह्या हेल्थ कॅम्पान थ्रू बायलांचे ब्रेस्ट स्क्रीनिंग जावं नाजाल्यार कॅन्सर स्क्रीनिंग जावं डायबिटीज जावं ब्लड प्रेशर जावं हे सगळे चॅकअप करतले आनी हो कॅम्प 15 दीस हो चालू उरतलो। हाजे इतलेच बेनिफीट जाता की आमी पळयला की आज आमचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी लास्ट मनशा पर्यंत बेनिफीट पावोवपा खातीर आमी हें करता। फाटींच आमी पळयलें की आमचे हेल्थ मिनिस्टर आमचो आदरणीय विश्वजीत राणे सर हाणें म्हणजे हेल्थ सर्विसीस एट युअर डोर स्टेप हो सगळे गोंयभर कार्यक्रम केल्लो आनी त्या कार्यक्रम आमी म्युनिसिपालिटी पडी केल्लो तो 1,500 लोकांनी ताजे बेनिफिटूय घेतले। ताजे बेनिफीट इतले जाले की जेन्ना प्री कॅन्सर स्क्रीनिंग जाल्लें तेन्ना 7 अशे आमकां लोक मेळ्ळे ताजे भितर म्हणजे तांकां प्री कॅन्सर आसा हें तांकां कळून आयलें। हे कळटकूच म्हणजे तांचे खातीर ते जीवदानूच आशिल्लें की प्री कॅन्सर स्टेजीन कोणीय आसात जाल्यार ताचेर इमिडिएटली उपचार घेवन तो मनीस बरो जाता आनी लास्ट स्टेज पर्यंत जेन्ना असले दुयेंस वता आनी जे कॅन्सर खबर आसा की सगळ्यांत म्हणजे सगळ्या एका परिवाराक हें करपी हें आसा। सो असल्यो कॅम्प्सांसून अश्यो बऱ्यो गोश्टी जातात आनी एक नारी आमी सदांच म्हणटा की आपल्या पुराय परिवाराक ती सांबाळटा आनी ती स्ट्रॉंग आसची हाज्या खातीर हो कॅम्प जाल्लो आसा आनी फुडली जी पिळगेक आसा म्हणजे त्या खातीर पासून एक फिट इंडिया मुवमेंट खुबश्यो गोश्टी ह्या सेवा पखवाडान जातल्यो। आज तुमी बायलां भायर पळयल्यो की गर्दी इतली आशिल्ली की म्हाका दिसता स्टेरकेजीर पसून लक्ष आसा। सो हे बेनिफीट सगळ्या लोकांनी घेवचे, मुरगांवच्या सगळ्या बायलांनी आपले स्क्रीनिंग करून घेवचें, डायबिटीज आसा नाल्यार प्रेशर आसा कितें आसा सगळ्यो पळोवन घेवच्यो आनी हाचो फायदो घेवचो। Today we are having a health camp under the guidance of Honorable MLA of Vasco, Daji Sarkar, and Honorable HM, Vishwajit Rani, and Prime Minister Narendra Modi. This is a Swasth Nari Shakshak Parivar, where we are giving services to the woman population in Vasco area. So we are having the different examinations of blood pressure, diabetes, the cancer screening, the breast screening programs, plus the oral health, as well as for adolescent and the children immunization, as well as counseling programs which we held during this activity. This program, according to the Prime Minister, is going to go for 15 days, and each center will have to do one program, which we are having it today in Vasco. I want everyone to come and take advantage of this benefit which we are providing, and anyone who cannot come can come the next day and do their exam. आज खूप बरें दिसता की आज आमच्या सरकारान आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो वाडदिवस ज्यावेळेस 17 तारखेर आमी मोठ्या दबाज्यान आमी मनयलो आनी तो मनयता आसतना सेलिब्रेशन्स आमी कांय करूना। सेलिब्रेशन्स आमी लोकांची जितली सेवा करून आमी करपाचो प्रयत्न केलो आनी हे आदरणीय प्रधानमंत्रीचे एक हें आशिल्लें की आपल्या बर्थडे कडेच एक कापचोली नाजाल्यार मोठें सेलिब्रेशन करचें जाल्यार तुमी दारांनी वचून लोकांची सेवा करची। त्या दिसा आमी देशभरात म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे आमचे बूथ्स आसात, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 46 बूथ आसात
ते प्रत्येक बुथान आमच्या कार्यकर्त्यांनी सकाळचे एक वर दोन वरां स्वच्छता अभियान केलें आनी आमचो देश कसो साफ जालो आमचो गांव कसो साफ सुथरो जालो ताचेर आमी भर दिलो आनी अशे वेगळे वेगळे कार्यक्रम आमच्या देशभरान आज चालू आसा तातूंत हो 15 दिसांचो आमचो सेवा पखवाडा म्हणून आमी केल्लो आसा आनी ताचोच अंतर्गत हो एक कॅम्प आसा आनी थोड्या दिसांनी ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा नमो युवा रन आसा नमो युवा रन तुमी कित्याक काय म्हणटले आज आमचो आदरणीय प्रधानमंत्रीचें स्वप्न आसा की आमची जी फुडली पिढी जातली ती स्ट्रॉंग आसपाक जाय ती फीट आसपाक जाय नशामुक्त आसपाक जाय आनी ताच्या खातीर ह्यो सगळ्यो आमी अवेरनेस कॅम्पेन्स करीत आसता आज आयतारा म्हणजे ह्या 21 तारखेर बिचोले ह्या पालशी ह्या ग्रावंडाचेर बिचोले बायपासाचेर आमी रन करतले नमो युवा रन ताका सद्याच 1,500 लोकांनी एनरोल केला म्हणजे आयचो जो युवक पसून आसा तो आज खंय आपूण फीट जावपाचो कसो ताचेर भर दिता आनी आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री चिंतता आसतना आज आनी फाटचें चिंतना आसतना फुडें कशी आमी स्ट्रॉंग जातले हाचेर सुद्दां भर दीत आसता आनी विश्वगुरू जावपाचें स्वप्न आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीन काडिल्लें आसा आनी आज म्हाका एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून सांगता खूब अभिमान जाता की आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री म्हणजे ट्रिपल म्हणजे 75 वर्सां ताका जावन करून 18 वरां काम करप एका मनशान आनी फक्त एकूच ध्येय देश कसो फुडें देश आपले वयर कसो सांगतलो आमी हांगा सगळी कशी महिला शक्ती खबर आसा आज आमचे देश आज म्हणजे यूएस हो एक सुपर पावर अशें आमी मानताले त्या ट्रम्पाक पसून बॅन करपी आमचो प्रधानमंत्री आसा तेजो मोठें काम आमचो गरज आसा आनी ताच्या खातीर आमच्यो महिला सशक्त जावप आमचे युवा स्ट्रॉंग जावप आमी फीट जावप हाच्यार चड भर दिल्लो आसा आमच्या सरकारान वेगळ्यो वेगळ्यो येवजण्यो करत आसा म्हणजे BSSY हेल्थ कार्ड दितात हे तुमी खरी परिणाम जाली जाल्यार तुमकां भितरी त्रास जावचो न्ही आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा हेल्थ केअर हे खूब म्हणजे खूब पयशे लागता आनी त्या खातीर आयुष्मान भारत कार्ड जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान केलो नाल्यार BSSY कार्ड हातूंत खंय तरी आमकां खूब सवलत मेळटा की फाल्यां कितेंय आमकां जालें जाल्यार कितें आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमच्यो बायलो सपोज स्ट्रॉंग जावप एक बायल स्ट्रॉंग एक दादलो स्ट्रॉंग जावप म्हणल्यार तो आपल्या पुरो स्ट्रॉंग जाता म्हणजे एक बायल सशक्त आसप म्हणजे पुरो परिवार ती सांबाळटा आज आमी पळयतात की आज बायल सपोज तुजी घट नासत जाल्यार फूल परिवारूच धांवता. Mangi Chaudhary, Health Officer, I am honored to extend my heartfelt gratitude to all those who made this event possible. First and foremost, I thank sincere thanks to our Vasco MLA, Sri Krishna Daji Salkar, for his gracious presence and support for the camp. His dedication to our community well-being is truly commendable. A special thanks to our Chief Chairperson Girish Borkar, Councillor Mrs. Shami Sarkar and Councillor Amir Choprekar for their encouragement, support and presence for this camp. We gratefully thank Bharti Sri Shakti President Mrs. Jyoti Pandekar for supporting and coordinating to make this camp a successful event. To the dedicated staff of UPLC Vasco for your hard work and commitment has been a backbone to this camp's success. Your tireless effort ensures that we continue. आज खूप मोठ्या प्रमाणात जे आज आपल्या कुटुंबात सांभाळपाचे काम करतात तेन्ना ती स्वस्थ आसप हे खूप गरजेचें आसा ताच्या खातीर हो कॅम्प आसा म्हाका सेवा पखवाड्याचेर उलोवपाक गेल्यार एक उलयत म्हणून आज आमी एक गोश्ट समजून घेवपाक जाय की आज आमचो भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार आसा तो वेगळ्यो वेगळ्यो योजना आपल्या तुमच्या दारा मुखार हाडटा कालूच म्हणजे तुमकां खबर आसतली एक काळ आशिल्लो जेन्ना आमदार जातकूच तो 4 वर्सां कितें करतालो हें कोणाकूच खबर नासतालें ताका परत आमी 5व्या वर्सा जेन्ना इलेक्शन येतालें तेन्नाच पळयताले सुद्दां आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीन आमकां पयले दिसा ज्या दिसा आमी निवडून आयले त्या दिसा सांगला की तुमी लोकांच्या दारान आसपाक जाय आनी ते इतले मेटेकुलस आसा की आमी कितें करता म्हणजे हो प्रोग्राम आज जाता आसतना तो 15 मिनटां भितर प्रायम मिनिस्टरा कडेन पावलो की आज गाडी साळकर हांगा स्वस्थ नारी सशक्त नारी ह्या प्रोग्रामाक आसा म्हणजे इतले मेटेकुलस तो म्हणटा तुमकां रुपये लोकांनी निवडून दिला जाल्यार तुमी लोकांची सेवा करपाक जाय तुमी घरा बसून फोगां मारपाक तुमकां लोकांनी दिवना त्या अंतर्गत आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीच्या हाजेरूच आमी काम करीत आसा हांव पसून कालूच आमचो आमदार तुमच्या दारी म्हणून आमी कार्यक्रम केलो
म्हणजे असो हो उपक्रम पयलोच हांवें वास्कोन सुरू केला. पयलीं आमच्या सरकारान केल्लें, सरकार कार्य. सो तो ताजेर एक प्रेरणा घेवन आज आमी लोकांच्या दारांनी वता. तुमचे प्रश्न कितें आसा हे म्हणजे आज इलेक्शन ना, इलेक्शनाक आनी 1.5-2 वर्सां आसा, पूण आमी आयच्यानूच लोकांच्या दारार वचून तुजे प्रॉब्लेम कितें आसा हे विचारून तांचे सुटावो करता. हांव दोतोर अवधीश आनी दोतोर खांडेकराक हांव तांचें खरोखरच अभिनंदन करता की वास्को भितर हेल्थ सॅक्टरान ते भरपूर लोकांची सेवा करीत आसा आनी दिसवाडपणी ते गव्हर्मेंट डॉक्टर्स करात. आनी आमी पयलीं पळयताले तशे गव्हर्मेंट डॉक्टर्स सगळ्याक हे नासतात, आपूण जावन फुडें सरून लोकांची कशी सेवा करप ह्या तांची पुराय टीम सगळं हें पळयत आसा. आनी जाता तितलें आमी आमचो